आता मी पोलीस कंप्लेंट करूंक वयतलेच फुडें तेज्या पयलीं काबार करता सांगता आसतना एक मिनिस्टर आसलो हेच्या पयलीं तो असोच उठ्ठालो निलेश काब्राल आनी निलेश काब्राल आनी हे बोमाकारांचे प्रियोर मतदारसंघाचे नाते बरें आसले सोयरोक हो तेंचो तो आपयल्यार केन्ना येना आसलो तेजोय मत तसोच आसलो तेजोच अहंकार तोच आसलो तेजोय एटिट्यूड तो आता खंय खुर्ची ताका खंय दिला असेलमेंट तें आमकां खबर आहा ताका एलएक्यू घालूंक मेळना ताका कितें उलोवंक मेळना ताका उलोवंकूय मेळना सीएमाच्या सायडीक बसतालो पयलीं तो आतां सायडीक कोणशाक खंय तरी मारला ताका आनी न्हिदता गोविंद गावडेक एकूच सांगता तुजी लायकी एकूच आहा ते कला अकादमी सोरोप मेळटा पळय सोरोप ते सोरोप दवर तूं नाजाल्यार ते गळटा पळय उदक ते बालदी घेवन राव आनीक बरो जातलो तूं आनीक भावान सांगला ती रोल बी करता पळय ते मातशें बायले कडसून आनीक शीक ते लेटर फाल्यां तुका आनीक मेळटलें आनी जर तूं एसटी कमिशनराक मारूंक येता तेज्या ऑफिसान कितें घेवन येतलो आमकां खबर ना काल बरे बरे फोटो येयले नुस्तें कापता ते आनी कितें घेवन आहा ते एसटी कमिशनराक तूं जर मारपाक येता न्हू कितें घेवन येता कापता म्हणटा न्हू कितें घेवन येता न्हू सांगता तुका आमचो मनीस तो कमिशनर आमचो मनीस तूं घाटयांचो गोविंद गावडे घाटयांचो मनीस बिल्डरांचो मनीस आमच्या मनीसाक मारता तूं काल खंय आसलो तूं सोमारा खंय आसलो तूं तुका आपयतालो मरे आमी आपयताले यो यो म्हणटाले मरे तुका आमी खंय येयलो तूं कापपाक भोंवता सुरीपंक भोंवता गोविंद गावडे खंय लागीं रावता सांगा आयक तूं वच आयज वच सोरोप येता काय पळय तुजी लायकी तीच रिजायन जा कोणी आमकां सकाळी मॅसेज धाडले कोणी की तो रिजायन जाता म्हणून आमकां भिवपाक की आमी प्रोटेस्ट करता म्हणून ठरयलें की म्हणटा पयलीं तुमी प्रोटेस्ट आनी करनाका रिजायन जाता म्हणून आतां तरी लज धर ह्या आईन तुका लेटर केला तुज्या बायलेक लेटर केला लज धर मातसो रिजायन जा कला अकादमीची स्कॅम अटल कल्चराचे स्कॅम नॅशनल गेम स्कॅम आयज तुका आन्सर नासले मरे ऑपोजिशनाचे आयज तुका आन्सर नासले सो सांगता तुका कमिशनराक जर कितें तूं मारपाक आमचो मनशाक तूं मारपाक येयलो सांगता तुका तुजेर असली घातली न्हू तुका सांगता तुजेरूच घातला आमी तुका आमी पळोवचना तूं आमच्या समाजाचो तूं मागीर एसटी बिश्टी ते आमी पळोवची ना कमिशनराक तूं चॅलेंज करता अरे कमिशनर कोण रे गव्हर्मेंटाचो तुजो मनीस सीएम प्रमोदाचो मनीस कमिशनर कोण रे एक हायकोर्टाचो जज आसता तेजो सगळो मनीस मरे तूं कोण रे तुका सांगता लास्ट तिसरे फावटी सांगता तूं सोरोप धरूंक वच फाल्यांच्यान तूं सोरोप धर आनी तानावडेक सांगता तो मिटिंगेन ताका तूं चॅलेंज करता खंय तूं रिजायन जाय अरे काड मरे ताका काड मरे देवय मरे कमलाचेर ताका कमला वयलो ताका देवय मरे तूं कित्याक भिता कितें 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 सांगलें की बीजेपीलो रिजायन जाय आनी प्रियोर मतदारसंघान तूं जिखोवन दाखय अरे तूं काड मरे तूं असल्यो गायो सोवता रे तुका ना रे आवय भयणी तुका ना तानावड्याक सीएमाक तरी सोड ताका लजूच ना सीएमाक तरी आमच्या लजूच ना आनी ट्रायबल मिनिस्टर तो आतां तेनी वर्षी मिनिस्टरान सीएमाकूय तरी ते तुमी विचारले सगळें सांगपाक स्पिकराक आनी सीएमाकूय त्यांनी चॅलेंज केलें सांग ते रमेश तवडकराक म्हणपाक लागलो सांग ते सीएमाक म्हणपाक लागलो कितें ना आमी ओग्गी रावपाचे रमेश तवडकरूय आमचो तूं एकटोच घाटयांचो आनी तूं सीएमूय घाटयांचो चॅलेंज करता तुका आनी आतां आमी वयता पुलीस स्टेशनान वयता आतां पुलीस कितें म्हणटा तें पळोवया कशें करता ते आमचे कंप्लेन घेता ते तेज्या पयलीं आमी स्लोगन मारीत 5 मिनटां स्लोगन मारया कितें आवाज हो सगळ्याक पावपाक जाय आनी स्लोगन मारीत आमी थंयसर या हो स्लोगन आसा गोविंद गावडे रिजायन जा हांव म्हणटलो तुमी म्हणपाचें रिजायन जा